नॉर्थ गोवा 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा. आमी थोडे दीस पयलीं meeting prominent people, we visited many constituencies and we met some senior people, young people, आणि लोक खोशी आहा. आमी जेन्ना पळोवंक गेले की ह्या फाटल्या 20 वर्सांक जो आमचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा लोकसभेक नॉर्थ गोवाचो, सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी लोक म्हणटात तेणें आमकां 20 वर्सांक कांय करूंक ना तें करूंकूच ना, तो केन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पांयूय दवरिना. ही ओनली कम्स टू अटेंड फंक्शन्स or cut ribbons if there is any project to be inaugurated. नाजाल्यार तो म्हणटा आमकां कसलेंच ना. आमी जगचे, आमी जिते रावचे म्हणून आमकां तेणें कसल्योच स्किमी दिवंक ना. पूण एकूच स्कीम दिल्या ती आमी मोरतकूच आमचे निमणे विधी जावपा खातीर मुसुंड्यो मात गांवांनी गांवांनी तेणें दिल्या. ओके, जेन्ना सो तुमी लोकांचे जेन्ना हे प्रेझेंट एमपीन कांय ना, आम आदमी पार्टी कितें कितें करतली? आम आदमी पार्टीच्या विचारांत कितें आसा? पयलीं एक आमी सजमोन घेया की लोकांचे जे पळय एक डेव्हलपमेंटाचेर पळय जो विचार आहा जावं ते थॉट आहा की बीग ब्रिजीस, लॉंग ब्रिजीस, वायड रोड्स, this is the development. This is not the development. These wide roads and bridges which are built are only for Adanis and Ambanis and only for enabling the big lakhs of worth rupees cars to speed on to from airports to मोपा एअरपोर्ट देर वेर दे वॉन्ट टू डू द लास वेगस. सो एक आमच्या हिता खातीर आमच्या मनशा खातीर न्हय. म्हाजो स्वताचो एक असो अनुभव आसा की मनशाक बरें शिक्षण आसूंक जाय. विदाउट एज्युकेशन यू आर ऑफ नो यूज. सो बरें शिक्षण, बरी भलायकी, हेल्थ बरें आसूंक जाय. उदक 24 वरां जावं एटलिस्ट एक अर्दो दीस तरी बरें नितळ पियोवपाचें उदक येवपाक जाय. आनी मनशाक घरान आपलें काम करपाक एक सारको सुशेगाद काम करतलो जाल्यार लायटीची गरज आसता, ती लायट सारकी बरी मेळपाक जाय. हे पयलीं 4 मुद्दे आसा. तेजे भायर आतां आमचे खूब मुद्दे आसा की CRZ आसा, मायनींग आसा, मोपा एअरपोर्टाचेर आतां स्टे ऑर्डर हाडल्या सुप्रीम कोर्टान, तो मुद्दो आसा. कितलेशीच घरां डिस्प्लेस जाल्यां तांकां परते पुनर्वसन तेंचें करूंक जाय. सो हे सगळे मुद्दे आसात. तेजे भायर एक खासदार म्हणून श्रीपाद नायकान जे केन्नाच लोकसभेन तोंड उगडलें ना, येदी व्हडली म्हादयचें उदक वळयलें तेजेर तेणें केन्ना कांय उलयना ना. ते मुद्दे सगळे अभ्यास करून लोकसभेन मांडपाक, आवाज काडपाक आनी ताजेर एक उपाय काडपाक गरज आसा. तें काम हांव करतलों. मागीर दुसरी गजाल म्हणजे एक खासदाराक वर्साक 5 कोटी मेळटा आपल्या मतदारसंघाचो विकास करपाक. हे 5 कोटी ताका वेगळे येतात, सेपरेट, बिसायड्स ऑल अदर फंड्स. ह्या 5 कोटींतले तेणें जर आमी वर्साक 5 कोटी प्रमाणे जर 20 वर्साचो हिशोब केलो तो खासदार म्हणून, जाल्यार 100 कोटी तेणें आयल्या. ह्या 100 कोटीचो तेणें कितलो खर्च केलो हें म्हाका कांय खंय दिसना. जर 5 कोटी खासदार म्हणून म्हाका मेळ्ळे फाल्यां हांव निवडून येत जाल्यार ह्या 5 कोटीचो हांव पुरेपूर फायदो समाजा खातीर करतलो वेगवेगळ्या हातूंतसून. त्या भायर सरकाराच्यो ज्यो कितल्योश्योच स्किमी आसा ज्यो लोकां मेरेन अजून पावत ना. फक्त ते जायराती केल्यो, स्वच्छ भारत म्हणून जायना. स्वच्छ भारत म्हणटा 2 गांधीच्या वखलाचें हें दाखयता, एका आरशार भारत, एका आरशार स्वच्छ. स्वच्छ आहा थंय भारत ना, भारत आहा थंय स्वच्छ ना, अश्यो भानगडी जाल्या. लाखांनी पयशे मोडल्या. गंगा नितळ म्हणटा काय ना. दोस्तो दोस्तो करून 15 लाख अभी तक नाही आहे. हे सगळें आमकां पळोवचें पडटलें. आमी खोटी आश्वासनां दिना. आमच्या दिल्लीक जे सरकार आसा, अरविंद केजरीवालान जी उतरां दिल्ली आपल्या मॅनिफेस्टोन, ती ताणें 95% विदीन आपल्या अजून ताजी टायम आसा सोंपपाक असेंब्ली, ही हॅज कंप्लिटेड मोस्ट ऑफ द थिंग्स. सो वी वील सी दॅट वॉट एवर वी प्रॉमीस वी वील फुलफील. तुमकां तुमी खंय पळयता जेन्ना तुमी नॅशनल पार्टीज लायक BJP, काँग्रेस आसा आनी तितून मदें आम आदमी पार्टी आसा. आम आदमी पार्टी इज लायक you can say 4-5 years old or something. So we are fighting understand खंय पळयता ना. एक सांगपाची म्हणजे लोकांची पळोवपाची नजर कित्याक अशी वेगळी आसा ती म्हाका अजुनूय कळना. म्हाका खूब लोक मेळटा बिकॉज दे नो मी थ्रू माय मिडिया वर्क एंड ऑल, आनी ते म्हाका म्हणटात आरे प्रदीप तूं बरो मनीस पूण तूं हे पार्टीन कित्याक गेलो रे. अरे हे पार्टीन गेलो म्हणजे तुमकां BJP आनी काँग्रेस बरी दिसता. काल काँग्रेसीन आसलेलो आज BJPन, आज BJPन आसलो काल काँग्रेसीन. MGचो आनी खंय फुटून चल्लो, गोवा फॉरवर्डाचो खंय आसा काय खबर ना. सो तुमी ह्या पार्ट्या बद्दल काय वायट उलयना आनी आमच्या आम आदमी पार्टीन वायट उलयता. म्हाका खबर आसा कित्याक ती. फक्त 6 वर्सां भितर आम आदमी पार्टीचो जो प्रोग्रेस आसा न्हू, दॅट इज मेकिंग ऑपोजीट पीपल फील जेलस.
तू जर पयशी इतिहास, काँग्रेस इज मोर दॅन 100 year old पार्टी. जनसंघ म्हण आसलो त्या नंतर ती बीजेपी जाल्या, ती कितल्याशाच वर्सां चलता. 80 सालांच्यान म्हाका दिसता का 84 सालांच्यान हांगा आमचो पर्रीकार सुद्दां वेंचणूक लढलेलो पयली लोकसभेची. सो कन्सिडर 84च्यान सुद्दां आसा जाल्यार 16 आनी 18 34 वर्सां ही पार्टी आसा अस्तित्वात. सो ती जर पार्टी आपलो एक जर केडर घेवन जावं आपले जर कार्यकर्ते घेवन फुडें गेल्या आनी त्या सत्तेर आयल्या, हे लोकांनी विसरूंक फावना. काँग्रेसीन सत्ता भोगल्या कितली वर्सां. बीजेपी आता 5 वर्सां सत्तेर आसा, तेजे पयलीं मदीं वाजपेयीच्या टायमार सत्तेर आसली. सो हे सत्तेर येतकूच आपापले सगळे सादोवपा खातीर सगळे कार्यकर्ते एकठांय करून घेता. पूण आम आदमी कडेन आयज आसात ते कार्यकर्ते जिवाक जीव दिवपी आसात. थोडे आसा, दे आर ऑल एज्युकेटेड पीपल, इंजिनियर्स, डॉक्टर्स, लॉयर्स, तरेतरेचे प्रोफेशनल्स आनी सामान्य मनीसूय आसा. पूण तो आपले पयशे म्हणून पार्टेक देणगी दिता आनी पार्टी चलयता. आमी कोणाच्या दुसऱ्यांच्या पयशांचेर ना. सो हो आमच्या पार्टीचो एक म्हत्वपूर्ण घटक व्हॉलंटियर. आनी थोडे व्हॉलंटियरूच ही पार्टी फुडें व्हरता. पूण मजा दिसता की लोक म्हणटात तुमी त्या पार्टीक कित्याक जॉयन जाले. हांच्यांनी पळोवन जो जे 6 वर्सांक पळय आमची पार्टी वयर सरल्या. आयज आमचे राज्यसभेन खासदार आसात, लोकसभेन खासदार आसा, दिल्लीक आमचें सरकार आसा, पंजाबाक ऑपोजिशन पार्टी म्हूण चलता. गोंयान आमी फर्स्ट टायम इलेक्शन कॉन्टेस्ट करून मोर दॅन 6% वोट घेतले. सो दीस इज अ बीग अचिवमेंट. अँड वॉट एवर गव्हर्मेंट इन दिल्ली हॅज डन, people are coming from America, Germany, Australia, Russia to study how he has done this Mohalla clinic, what is the model of education and everything. So I think other states in our country need to copy that instead of criticizing. When you talk about you all will be able to gather that 6% votes in Goa, equal amount of voting. Do you think in this next 20 days or something you would be able to make it, because you have other candidates, to get yourself elected in Lok Sabha? See, now people have understood what is Congress, what is BJP. So there is no performance as far as Shripad Naik is concerned. Girish Chodankar is coming from south. Though he is a Congress president, he has not done anything for North Goa. ही मे बी स्पीकिंग ऑन बिहाफ ऑफ द पार्टी. पूण लोकां खातीर ताणें नॉर्थ गोवान कितें केलां, लोकांच्यो गोंयच्यो समस्या ताणें नॉर्थ गोवाच्यो कितें पळयल्या. आमी तरी आमच्या गांवा तर्फे, आमच्या मतदारसंघा तर्फे खंय ना खंय कितें तरी प्रोटेस्ट करून कितें तरी लोकां मेरेन पावपाचो यत्न केला, जरी आमचे लोक थोडे आसले जाल्यार. आनी आमकां गॅरंटी आसा की हे फावट जे काँग्रेसीचे हे म्हणजे तेंचे ज्यो विक्री चल्ल्या आपल्या आमदाराची, लोकांक आयज गॅरंटीच ना की हो आयज निवडून आयल्लो आपल्या मताचेर फाल्यां खंय दुसरे कडेन उडी मारतलो काय म्हणून. सो लोकांनी विचार करपाची गरज आसा. जर अजून लोकांनी विचार करूंक ना, हांव तांकां आवाहन करता, अपील करता की हे फावट तुमचें मत विक्रेक घालूं नाका. आय एम नॉट फॉर सेल, हें तुमकां हांव उतर दिता. वी आर ट्रायींग टू वीन, दॅट इज 100%. बट फायनली कितें आसा, वोटराच्या मनान लास्ट मिनीट कितें विचार येता तेजेर सगळें अवलंबून आसता. वी आर ट्रायींग आवर बेस्ट टू वीन. I cannot tell you what will be the estimate of votes we'll get.